योकार हम जवाहर बर्वे सुरवेग हेडलाइन्स सुटून सुटनात रस्त्यांचे प्रश्न मेरशेचे जंक्शन वाट पळेता बळींची चारे वटींच्यान घोळटा येरादारी पण ट्रॅफिक पोलिसांचे जायना दर्शन गोवा 365 स्पेशल रिपोर्ट क्रुझातल्यान आयल्ल्या अमेरिकन पर्यटकांक सतावपाची घडणूक मुरगावचा आमदार संकल्प आमोणकरान मागली माफी म्हणटा परत अशें जावंक दिवचो ना शेनवार आयतार जातलो उबदार 20 तारखेक मात खवदळटलो दर्या घोळटलो वारो नुस्तेमारी करप्यांक सादुरतायेची शिटकावणी आणि आता आयच्यो कोकणी खबरो विस्तारान राज्यात रस्त्यांच्या कामाच्या नावान भोवतेक रस्ते खणून सोडलेत पळयत थंय येरादारी फुगन उरलेली दिसता मेरशेचे जंक्शन जाल्यार बळींचीच वाट पळयता हांगा चारूय वटेंतल्यान येरादारी जाता अशें आसून लेगीत ह्या जंक्शनाचेर चुकोनच येरादारी पुलीस दिसतात पळयात मेरशे जंक्शना वयल्यान गोवा 365 स्पेशल रिपोर्ट सो आतां हें पळय हें मेरशे जंक्शन म्हाज्या फाटल्यान दिश्टी पडटा पळय तें आनी हिंगा बोर्ड लायलेले आहा ते मेरशे सामके ते जंक्शनांचेरूच लायलेले आहा सायनबोर्ड सो आतां कोण तर हिंगा येतलो त्या जंक्शनांचेर पावलो म्हणटच तेणें वेहिकल स्लो करपाची आनी ह्या वयल्या सायनबोर्डाक पळोवपाचें सो तेणें घोमटी वयर काडून वेहिकल स्टॉप करपाचे आनी त्या वयल्या सायनबोर्डाक पळोवपाचे आनी आतां हिंगा इट्स अ कॉज ऑफ ट्रॅफीक जॅम सो हो एक सायनबोर्ड आहा तो सामको जंक्शनांचेर आहा आनी हेज्यान पयलो हिंगा एक सायनबोर्ड ना आनी हे मेरशे जंक्शन हे हांव कित्याक जंक्शन म्हणटा इट इज नॉट अ सर्कल न्हू तो राउंड अबावट न्हू हे जंक्शन तें आतां मागीर कित्याक जंक्शन म्हणटा आनी कित्याक राउंड अबावट न्हू म्हणून तें तुमकांय दाखयता आनी हो स्पॉट इतलो आहा डेंजरस हिंगा हिंगा वेहिकल खंयचे सायडीक खंयच्यान येता कित्याक हो जंक्शन इज राउंड अबावट न्हू कित्याक वेहिकल राउंड अबावट जाल्यार एकेच सायडीक वचपाचे एकेच सायडीक मूव जावपाचे सो हो राउंड अबावट न्हू हें जंक्शन आनी जंक्शन इतलें डेंजरस जाल्लें आहा आनी ह्या फुडें जेन्ना पळय जुवारी ब्रिज ओपन जातलो आनी हॅवी वेहिकल्स येवंक लागतले तेन्ना हें जंक्शन आनीक इतलें डेंजर जातलें आनी सामकेंच हिंगा कोणाची आतांच हिंगा डेली एक एक एक्सिडेंट जाता जाताच एक एक्सिडेंट जाताच मायनर वो कितें जाताच आतां हो दिसता तो मेरशे विलेज रोड मेरशे विलेजीन सुटी हांव जंक्शनाचेर येता आनी हिंगा आतां पोंडा सुटी हांव वेहिकल येता ती आतां वास्को हो मार्गांव वचपाची ती ऑपोजीट सायडीक येता आनी ह्यो वेहिकल दिश्टी पडटा ती ह्यो सगल्यो पोंडा वो ओल्ड गोवा सुटी आहा आनी ही वेहिकल येता पळय ती पेनजीम सिटीन सुटी आहा सो हो आतां राउंड अबावट न्हू राउंड अबावट तर जालोलो वेहिकल सगली एकेच सायडीक मूव जातले आसले आनी हिंगा आतां पळय ट्रॅफिकाचे कितले प्रोब्लम जाता पळय ते कित्याक कोणाक खबर ना बाबा आपूण खंयच्यान वचपाचो पळय तो आनी खंयच्यान वेहिकल घेवपाचे पळय ते सो हे आतां पळय पेनजीम सोडया सिटीन सोडया वेहिकल येता पळय तेंचो एक प्रोब्लम सो ती ब्लॉक जावन उरता कित्याक पोंडा सोटी हांव अटल सेतूच्या वयल्यान येता पळय त्यो वेहिकल हिंगा राउंड मारता सो टू गो टू पेनजीम पेनजीम वचपाक आनी तश्योच पोंडा सोटी हांव वेहिकल येता पळय त्यो पळय हिंगा ब्लॉक जावन उरता आनी ह्यो पेनजीम सोटी आसा सो हेंच्या भितर आतां झगडीं जाता मागीर जायते फावट हिंगा झगडीं जाता वो एक्सिडेंट जाता ते हिंगा एक ह्यो पोंडा सोटी हांव वेहिकल येता आनी तुमी पळयात हे मोटरसायकलीवाल्याक कितले रिस्क आहा पळय ते हे आतां पेनजीम सिटीन सुटी हांव वेहिकल भायर सोदता
पोया दादा हिंगा पोया पोय कशे हे जाता ती प्रॉब्लम पोय पय वो सेल्फ रिस्क आनी प्रॉब्लम पय एक्सिडेंटाचो एक्सिडेंट जावपाक आनी ह्या जंक्शनाचेर पय वो जावंक जाय आसलो राउंड अबाउट हिंगा कोणाचेच लक्ष ना कोणाकूच कोणाचे पडलेले ना हे पळय वेहिकल हिंगा कशे हे रावपाचे पळय ते आनी आपआपणे आपआपणाचेर कशे रिस्क घेवन वचपाचे पळय ते पयले सद्या हिंगा एक सायन बोर्ड ना सारको आनी दुसरें हे पळय हे ट्रॅफीक कंजेशन हिंगा रिस्क हे स्पेशली टू व्हिलर्सांक ही 100% रिस्क हिंगा वास्कोच्या थळाव्या टॅक्सी युनियनाच्या वांगड्यांनी क्रुझांतल्यान येयल्ल्या अमेरिकन पर्यटकांच्यो बसी आडायल्यो उपरांत तांकां परत आपल्या क्रुझांत वचचें पडलें तशेंच पर्यटकांक टॅक्सी ऑपरेटरांनी आडावन दवरल्ल्याचोय आरोप आसा ताका लागून पर्यटन मळ परत एकदां चर्चेत येयला मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान तर जाहीर माफी मागल्या परत अशें घडचें ना अशें उतर दिलां पळयात मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान पत्रकार परिशदे वेळार माफी मागून अशी घडणूक परत घडची ना हाची जतनाय घेतले अशें उतर दिलां टॅक्सी आनी बस ऑपरेटरां मदल्या गैरसंवादाक लागून ही घडणूक घडल्या अशें ताचें म्हणणें जाल्यार पर्यटकान आडोवन दवरले वा तांचे कडल्यान पयशे घेतले हे आरोप टॅक्सी युनियनच्या वांगड्यांनी फाफडून उडयल्यात पळयात हेजे लागून खंय तरी एक वायट मेसेज गेलेली आसा आनी म्हाका दिसता एज अ लोकल MLA मुरमा गोवाचो ती तितलीच जबाबदारी म्हाजी सुद्दां आसलेली हांव थंय नासलो कारणान ह्या त्या युनियनान केला मनशा पेक्षा हांव ती जबाबदारी घेता आय टेक फुल रिस्पोन्सिबिलिटी कित्याक जो इन्सिडंट थंय जाला तो जावचो आसलो न्हू बट तो इन्सिडंट जालो तेजे लागून हांव सगळ्यां कडेन एपोलॉजी मागता सगळ्यां कडेन हांव माफी मागता ऑन बिहाफ ऑफ पिपल ऑफ मुरमा गोवा टॅक्सी युनियना कडसून सगळ्यां कडेन हांव परत एकदां माफी मागता जो इन्सिडंट थंय जालो तो हेन फुडें जावचो न्हू आनी हे जावपाक दिवपा ना वय हेजीय जबाबदारी हांव घेतां हेजीय रिस्पोन्सिबिलिटी हांव घेतां आयज खुबशे एलिगेशन्स तेंच्यांनी केल्लेले आसा जे टॅक्सी युनियनवाले आसा थंय थंयसर पयशे डिमांड करता ते टॅक्सीवाल्यां कडेन आमचे बसवाले जे ऑपरेटर आसा ते बसी फाटल्यान पयशे मागता ते टॅक्सीवाले डॉलर्सांनी पॅसेंजराक चार्ज करता जाय तसो रेट चार्ज करता हे एलिगेशन्स केला पळय ते बेसलस आनी फॉल्स एलिगेशन्स कित्याक हांव तिवूय जबाबदारी घेवंक शकता कित्याक म्हाका खबर आसा जे तेंच्यांनी काल उतरां उलयला एक्स्ट्रॉशन करता काल ते पॅसेंजराचेर तेंकां बंदी केलेल्या भशेन हॉस्टेज केलेल्या भशेन केले ही सगळे तेंच्यांनी जे वाडोवन आनी जे एलिगेशन केला पळय ते खंय तरी बेसलस बेसलस कित्याक म्हणटा हांव तेंकां चॅलेंज करता तेंचे कडेन जर कितें तरी प्रूफ आसा टॅक्सी युनियनान या बाकीच्या कोणेनूय असले कितें एलिगेशन करता पयशे डिमांड केला हे केला जाल्यार तेंच्यांनी दाखोवचे हांव तेंकां चॅलेंज करता कित्याक बाबा अशें जावंकूच शकना कित्याक म्हाका खबर आसा कित्याक हांवें थंय जबाबदारी घेतलेली आसा हांवें तेन्ना पयलें बाबा हे सगळे लोक आमचे मुरमगोवा तालुकाचे मुरमगोवा कॉन्स्टिट्युन्सीचे वास्कोचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सी कुठ्ठाळेचे कॉन्स्टिट्युन्सी हांवें त्या युनियनाक आपोवन तेंचे कडेन उलोवप केलें तेंकां सांगलें बाबा हे पयशे तुमी कित्याक लागून चार्ज करता आमच्या लोकां कडेन तुमी पयशे चार्ज करूंक शकना हे तेंकां हांवें इन्स्ट्रक्शन दिल्यान त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आयज पर्यंत ज्यो थंयसर क्रूज टर्मिनलाची बोटी येतात एका टॅक्सीवाल्या कडसून ते युनियन एक रुपया सुद्दां चार्ज करना कलेक्टरान DYSP मामलेदार MPT आनी पर्यटन अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतली आनी ह्या विशयाचेर चर्चा केली हे बसकेक हाजीर आशिल्लो संकल्प बसके उपरांत मिडिया कडेन उलयलो टॅक्सी संचालकांचेर खंयची कारवाय जातली हो प्रश्न तांकां मिडियान विचारलो तेन्ना ताणें दिली जाप आयकात पळय एक्शन जाल्ली जावपाक जाय कित्याक कायद्यान जें आसा पळय तें करूंक जाय जर थंयसर कोणाची मिस्टेक जाल्या कितें जाला हांव आतां
उलोवपाक गेले हेजी मिस्टेक तेजी मिस्टेक हे उलोवच्या पेक्षा फुडें आमकां कशी सिस्टम सारकी करपाची हेजेर म्हाका चड इम्पॉर्टंट आसा. जी कोणें मिस्टेक केला कोणें फॉल्ट केला कितें जाला तेजेर एक्शन जावची लॉ एंड कायद्यान आपलो कायदो बरोबर करचो पुलिसांनी तेंचेर एक्शन घेवची हेजे बाबतींत म्हाका जें कांयच ना सगळें बरें अशें सांगलां बट जी घटना घडली ती जावंक जायना तें एक वायट दिसता. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले आनी मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत कांय ब्लॉकांचें ऑक्शन जालां. दक्षिणेंतल्या खणींचें वेगळेंच ई ऑक्शन करून खण वेव्हार सुरू करचे दक्षिणेंतल्या ट्रक धनयांनी मागलां. खण वेव्हारांत थळाव्यांकच प्राधान्य दिवचें अशें मागतनाच 15 वर्सां जावन गेल्ल्या ट्रकांचोय विचार जावचो. आयकात तांचें म्हणणें. काल एक बरी गोष्ट झाली की दोन ब्लॉक जे नॉर्थ गोवाचे दोन ब्लॉक जे 2 महिन्याचे ते वेदांता एक मेळ्ळो आनी फुडले दोन ब्लॉक काही काळा भितर सरकारान सांगलें की ते दोन ब्लॉकाचे ऑप्शन जाते ही ऑप्शन जाते आनी त्या खातीर एक बरी गोष्ट जाल्या गोंया खातीर मायनींग डिपेंडंटा खातीर एक बरी गोष्ट जाला. आनी लोकांनी एक मागणी आहा की जे ई ऑप्शन सुरू केलां तें बेगीन फास्ट करचें. लोकांक कितलीं वर्सां लोक ट्रकवाले जावं कितले डिपेंडंट आसा ते रावल्या की आमचो मायनींग वेवसाय सुरू जातलो आनी गेले कितले वर्सांकून ते टॅक्स जे टॅक्स आसा इन्शुरंस आसा बरेंच आसा. 2 लाख रुपयांनी ते म्हणटा की 2 लाख रुपयांनी कर्जां पडलेले आसा की मायनींग केन्ना सुरू जातलें आनी मायनींग सुरू जातलें तेन्ना जे डिपेंडंट आसता ते लोकांनी मागणी आसा ट्रकवाले आमचेच जे लोकल आसा तांकां पयलीं प्रेफरन्स दिवचो. सरकारान ताचे खातीर बरी योजना करची की 10 वर्सांचो वनवासा नंतर खंय तरी मायनिंगाचो एक किरण लोकांच्या दोळ्यांत पडलेलो आसा आनी तो ताजो सरकारान बरो ताका उपयोग करपाक दिवचो. काल दोन ब्लॉकाचें जे नॉर्थाक ऑप्शन जालां खरेंच सरकाराचें हांव अभिनंदन करता कित्याक आमचे वाटेन म्हणल्यार आमी जे मायनींग डिपेंडंट ह्या वाठाराचे लोक आसात मायनींग म्हणल्यार तांचे फाटले कितलीशींच वर्सां ह्यो मायनींग बंद जाल्यो आज जातल्यो फाल्यां जातल्यो एवरी इयर एक आशा उरताली पूण आज खंय तरी ती प्रत्यक्षान आयिल्ली आसा. दोन ब्लॉक जाल्ले आसा म्हाका दिसता आज फाल्यां म्हणल्यार आनी दोन ब्लॉक म्हळ्यार टोटल 4 ब्लॉकाचें ऑप्शन गव्हर्मेंटान सक्सेसफुली जें केल्लें आसा बिडरूय बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा तें पळोवन बरें दिसता. पूण ताजे बरोबर आमी एज अ एक्स सरपंच सावड्डेचे ह्या हिणें हांव लोक म्हणल्यार सरकाराक जें केलां ताचें अभिनंदन करता कित्याक बरी गजाल आज खंय तरी आमकां आशेचो किरण खंय तरी दिसपाक लागला. पूण आमी दुसरे वाटेन पळयता फाल्यां इसी जाय हें जाय जाल्यार ह्यो सगळ्यो ताजे कितें फॉर्मेलिटी आसा त्यो तांकां हॅल्प करून बेगींतल्या बेगीन गव्हर्मेंटान करून आमकां म्हणल्यार 2023 आमचो सिजन हो फक्त एक 6 महिन्याचो उरता कित्याक जुनान पावस लागलो म्हणल्यार मे नंतर परत काम जायना. सो बेगींतल्या बेगीन आमकां फेब्रुवारी पर्यंत तरी ह्यो मायनींग ज्यो ऑप्शन जाल्या आनी मुखार जावपाचे आसा त्यो करून आमकां ह्या वर्साक म्हळ्यार 2023 हो सिजनाक आमकां लोकांक काम करपाक हें दिवचें अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां. ताजे बरोबर म्हाका एक रिक्वेस्ट आशिल्लो जर मायनी चालू जाली ही बरी गजाल आसा आमचे खातीर म्हळ्यार ट्रकवाल्यांक म्हणत नाल्यार बाकीचे डिपेंडंट आसा पूण त्या मायनीर पयलींच्यान कितले वर्सान वर्कर आमचे वाठारांतले लोक काम करताले तांचो खंय तरी परत विचार जावन तांकां त्या मायनीर ज्या मायनीर ते काम करताले तांकां परत त्या मायनीर चान्स दिवपाक गव्हर्मेंटान सपोर्ट करून ते जे कोण आतां बिडर सक्सेसफूल बिडर जे आतां कोण ऑप्शनाक पार्टिसिपेट जावन जेंच्यानी मायनी घेतले तांकां फोर्स करून तांकां परत त्या कामाक घेवचें. बरोच तेप खणी बंद उरल्यो कांय ट्रकांचो तेप सोंपलो टॅक्स फारीक करत आयल्यात पूण 15 वर्सां जावन गेल्यान ते अडचणींत आयल्यात. मुख्यमंत्र्यान हाचेर सोमतोच उपाय काडचो अशें कांय ट्रक धनयांचें म्हणणें. कितें जाता सडनली मायनींग बंद जावन एक आमची एक उपासमारी पाळी येयली इकडे आसा पूण आतां खूब वर्सांनी अशें हांवें अशें काल्या मेशें आयकलें की ब्लॉकाचें ऑप्शन जालें हें जालें टेंडर जालें आनी काम चालू जाता अशें सीएमान एक बरें आमकां एक न्यूज बरो दिला आनी सीएमाक हांव एप्रिशिएट करता पूण एप्रिशिएट करता तशें ताणें कितें जें कितें डिसिजन घेतलां तें बेगीच्या बेगीन ताणें तेजे प्रोसेस तो चालू करचो आनी आमकां तें काम दिवचें म्हणजे कितें जें आमचे ट्रक आसा आमी आतां इन्शुरंस भरले कडेन आसा टॅक्स भरले कडेन एकदां जवळ जवळ हांव सांगतो जवळ जवळ 72,000-75,000 वर्सां आमी टॅक्स म्हणून गव्हर्मेंटाक भरतात पूण तातूंतल्यान कितें आसा आमची गाडयो आनी वयल्यान आमची कितें जाता ती मॉडेल जो गाडयेचो आसा तो मॉडेल आमचो इल्लो चेंज जावन वयता 15 वर्सांनी गाडी स्क्रॅप म्हणटात आमी नवी गाडी आमची अश्यो काम करनासतना 15 वर्सां अशी जावन वयता सीएमान तें एक लक्षांत घेवचें आनी ताजी कितें आमकां रिलीफ कितें तर दिवचो. थळावे लोकप्रतिनिधी खूश जाल्यात. सावर्डेचो पंच शशिकांत नायकान खणी सुरू जातात म्हण खोशी उक्तायल्या. आयकत कितलीशे वर्सां आमचे जे मायनीवेले कामगार आसा जे ट्रकवाले आसा मशीनवाले आसा आनी मायनांचे जे बाकीचे डिपेंडंट आसा तांकां खंय तरी एक उमेद येयल्या की आमचें काम चालू जाता म्हणून खरोखरच जें सरकारान जें उतर दिल्लें आमी बेगींतल्या बेगीन आमची मायनिंगाची प्रोसेस टेंडर करतले आनी
मायनींग हें गोंयचें चालू करतलें म्हणून तें केल्ले बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे सगळ्यां पयलीं आभार मानतां आनी सरकारा लागीं तशेंच जे आमचे सक्सेसफूल जे बिडर आसा हेंच्या लागीं मागता की जें आतां तें काम चालू जातलें तेन्ना सगळ्यां पयलीं प्राधान्य जें आसा जे इतलीं वर्सां आपले दोळे लावन भरलेले मायनींग चालू जातलें आनी खंय तरी तेंचो पोटाचो पाण्याचो विशय सुट्टलो हांकां सगळ्यां पयलीं सेवेंत घेवचे आनी त्याच बरोबर जे ट्रकवाले आसा ते कितलीं वर्सां बेकार आसा ट्रक वर्सान वर्स पासींग करता कितलेसो पयसो तेणी सरकारा भरले कडेन आसा पासिंगाचे रुपान म्हणात इन्शुरंसाचे रुपान म्हणात किंवां रोड टॅक्साचे रुपान म्हणात पूण काम तशें फावतशें काम तेंकां आज पर्यंत मेवळे कडेन ना तेन्ना जें काम जें मेळटलें तें हेच आमच्या लोकल जे ट्रक आसा तेच एंगेज करून तेंकांच काम दिवचें जणू काय तेंचे पोटाची पाण्याची वेवस्था जातली. न्हयबाग पेडणे जंक्शन जीव घेवपाचे तयारीत आसा. मिडियातल्यान जायते खेपे बातम्यो येवन लेगीत संबंधित अधिकारी सुस्तेल्यात. ह्या जंक्शनाचेर ना सायन बोर्ड ना दिका दाखोवपी तकटे. लोकांनी स्वतःचो जीव सांबाळून ह्या मार्गार येवचे. पळयात आमचो रिपोर्ट. गोवा 365 ह्या रस्त्याचे सगळे खंय खंय हालात आहा ते दाखयत आसता. दर दिसा गोवा 365 रस्त्या वेले खड्डे नाजाल्यार रस्त्यांचे डायवर्शन सगळो गोंधळ हो दाखयत आसता. आतां येदो व्हडलो प्रोजेक्ट चालू आसा आनी डायरेक्शन हें खंयचेंच सारकें ना. सगळो घुसपा गोंधळ करून दवरलेलो आसा. आमी आतां सद्या न्हयबाग म्हणटा थंय त्या एका जंक्शनाचेर आसा. त्या जंक्शनाचेर एकच डायवर्शन दिसता. एकाच सायडीन येतल्याक हें एकूच म्हाज्या फाटल्यान दिसता तें टेक डायवर्शन म्हण आसा तितलेंच दिसता. बाकी आनी खंयच ना डायवर्शन ना जाल्यार कशें वचपाचें हें खबर ना. आतां खूब जाणांक ह्या रोडा वयल्यान येवन ह्या दुसऱ्या रोडाक जॉयन जावपाचें आसता. ताका डायवर्शन कांयच ना कारण म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दाखयता हांगासरल्यान जे सगळे येता ते खंयच्यान खंय वयता. आतां ह्या सायडीच्यान लोक येता खंय वचपाचे ते पळना. येता रावता पळयता डायवर्शन आनी खंयच नाजाल्यार एक बोट सादो दवरलेलो ना. हे सगळो घुसपा गोंधळाचोच बाजार चललेलो आसा. आमी परत परत हायलायट करीत आसा एक्सिडेंट जाता कारण कितें बोट नासल्या कारणान सगळें घुसपता आनी खंय वचपाचें न कळ्ळ्या कारणान हे एक्सिडेंट मेजर एक्सिडेंट जाता. हे आतां म्हाज्या फाटल्यान गाडी येता ती कदंबा ती खंयच्यान खंय कशी वयता ती पळया. वयल्यान जर कोणूय फास्ट येवपाक लागलो जाल्यार तेणेन कितें करप नाजाल्यार सायडीच्या रस्त्यान येता तेन्ना तेणें कितें करप हो व्हडलो प्रस्न हांगा जावन पडलेलो आसा. हे बेगींतल्या बेगीन हो प्रॉब्लम सॉल्व जावचो अशें सगळ्यांची मागणी आसा. म्हाज्या फाटल्यान आतां ट्रक येता तो पळय कसो वयता तो चल्लो तो आपल्या गांवांक वयता आसतलो पूण तो सारको वयता पूण हांगा डायवर्शन नासल्या कारणान बोर्ड नासल्या कारणान हो सगळो घुसपा करून म्हाज्या फाटल्यान सगळ्यो गाडयो दिसता. सगळ्यो गाडयो आपल्याक जाय जाय तशें मनांतल्यान वयता. म्हाका डायवर्शन कांय ना कोणी आपलो जीव सांबाळून वचचे अशेंच तेजें म्हाका दिसता फायनल डिसिजन कशें दिसता. गोवा 365 कडल्यान न्हयबागच्यान संदीप कामोडकर. परतून घेऊया एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. बेकायदेशीरपणान बेकरी चलोवप्यान आपणाक धमकायल्ल्याची कागाळां खाजोड्डा बोरयेच्या एका बेकरी वेवसायीक जोडप्यान केल्या. बेकायदेशीर वेवसाय करप्यांचेर कारवाय करतलो अशें सांगपी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान आतां बोरयेच्या बेकरीवाल्याचेर कारवाय करून दाखोवची. बोरयेच्या बेकरी वेवसायिकांनी मागला. खाजोर्डे बोरयेचो संजोग बोरकार आनी ताची घरकान प्रिया बोरकार कितल्याशाच वर्सा सावन गांवान बेकरी चलयतात. तो सांगता ते प्रमाण कोरोनाच्या काळात रघु नायक नावाचो बिगर गोंयकार गावात येऊन बेकरेचो व्यवसाय करपाक लागलो. दोघूय समव्यवसायी आशिल्ल्यान गावात पाव विकपाक गेल्ले कडेन आयज आपणाक मारपाची धमकी दिल्ल्याचे ताणें मिडियाक सांगले. पुलीस कागाळ करतलोच पूण मुख्यमंत्र्यान न्याय मिळवून दिवचो ताचे म्हणणे. आयज हांव पाव घेवन गड्डेर गेलो आमच्या भुरग्यां लागींच गड्डेर गेलो थंय पाव विकपाक पयलो वयतालो हांव. 2 म्हयने जालो वचनाशिल्लो बायले लागून 1.5 म्हयने वचनाशिल्लो पूण आयज गेलो विकपाक. जाल्यार एक गाठी म्हाका येयलो तेंची बेगीन नंबर ना कांयच ना. आवटसायडर बेगीन नंबर ना कांय ना. तो म्हाका डायरेक्ट आडोवपाक लागलो आनी म्हाका विचारपाक लागलो तूं कित्याक जाय काय म्हणपाक लागलो किंवा बेश्टा पाव. हांव म्हणलें तूं पावन येतो म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें हांव बेगीन पात्र हांव आमचे कडेन बेगीन येतलो पात्र हांव. जाल्यार तो म्हाजे परत फुलांनी येयलो
म्हाजे फुगारी दंपलो तूं इतर आनी धंदेकार वाट लागता बरो तेका आमी कोणाक सांगता आमी घाटी घाटी आमी एकामेकांक दाखोवपाक जाय म्हणली दाखोवपाक जाय म्हाका मारपाक येयलो फोटो घेवन गाडयेचे फोटो मारली हांव उगी रावलो कितें मागीर फाटी आतां कितें आसा म्हणलें कित्याक हांवें कितें करता लोक म्हणटा कितें हांवें दादागे केलें म्हणून घाटयां मारले म्हणून तुमी हांव थंयच्या तशा तशी पाव किलो रिटर्न हांव घरा कडेन येयलो हांव पंचायतीन कोणाक पुलीस कमिटी पावयतलो पंचायतीन दाखोवपाक वतलें पाव अशें उरल्या म्हणून दादागिरी आमी सोपून घेवपा ना म्हणून आज प्रमोद सावना कितें दादागिरी तूं अशी घाटी दाखयता दादागिरी ते कांयच ना. प्रिया बोरकारान सांगले रघू नारायण नायकाच्या बेकायदो बेकरी वेवसायाच्या विरोधात पंचायतीक कागाळी पावयल्यो पूण पंचायतीन कांयच पावलां उबारली ना. ते भायर ह्याच रघू नायकान 2 वर्सां आदी आपणाचेर हल्लो केल्लो ताची पुलिशेत कागाळ करूनही पुलिसांनी ताचेर कारवाय केली ना. सध्या हे जोडपे भयाच्या सावटा खाला जगता. ऐकात तिका. 3 वर्सां बेकरी आम्ही आता फाटल्या लागल्या सगळे माना हे पळोवन बेकरेकार लेटर केले पंचायतीन सगळ्यांनी हे करून पयले म्हणल्यार कोणूच काय एक्शन घेना आणि एक्शन घेना म्हणून फक्त 3 वर्सां चलयता आणि आज तिची पिळी दादागिरी आणि एकदा येऊन ते म्हाका 3 वर्सां पहिले 2 वर्सां पहिली येऊन म्हाका घरा कडेन येऊन मारलेले आसा तकली फोडून म्हाका आयडीन घातलेले 10 दीस हांव एडमिट आशिल्ले ना म्हाका पुलिसांनी फोना ना कांय ना सगळे मेडिकल मी सगळे म्हाजे कडेन कंप्लेन रजिस्टर केली तरी पूण म्हाका तेणी पुलिसांनी फक्त एक्शन घेऊन फक्त म्हाका पुलिसांनी आयडीन व्हरून पावलेले तितके. अजाप म्हटल्यार ह्याच रघू नायकान कुंकळे मडगावा हाचे आदी व्यवसाय संदर्भात अशीच एके बायलेक मारबडे केली खंय पूण तिवूय केश ताणें दामून उडयली. आतांय तो बोरये तेच करपाक लागला अशें म्हणत तांणी थेट मुख्यमंत्र्याक गाराणी घातल्यात. येस रघू नारायण नायकाची आणि एक कंप्लेन आसा मडगाव आसा कुंकळ्यान आणि एक बायलेकूच मारलेले आसा आणि हांव ही दुसरी बायल जेणे म्हाका तेणे मारला पूण पुलीस तर कांयच हितून एक्टींग कांयच घेयना एक्ट कांयच घेवना अजून तेही हे केसीन तेणे एक्ट घेवना आनी ह्याय केसीन कांय घेवना पुलिसांनी कितें थंय उलयलें तेय प्रूफ आहा आनी तेणे खूद म्हाका रघू नारायणान पीएसआय फुड्यान सांगलेले आसा आपूण तुका कितें तें दाखयतलें तुमची बेकरी आपूण कसो पळोवन उडयता पळय म्हणून आनी तेच आज तो करता. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. रेफरीन घेतलेले वादग्रस्त निर्णय कतारात जावपी फिफा विश्वचषकात पुराय नॉकआउट टप्प्यात चर्चेचो विषय झाला. बुधवारा मॉरोकोन डिफेंडींग चॅम्पियन फ्रांसा आड जाल्ले म्हत्वाचे सेमी फायनल मॅचींत रेफरी सेझर रामोस हाणें केल्ल्या वादग्रस्त कॉला संबंदात फिफा कडेन अधिकृत कागाळ केली. मॉरोकोन 16 फेरयेंत आदलो चॅम्पियन स्पेन आनी क्वॉर्टर फायनलींत किताब मेळोवपी पोर्तुगाला आड जैत मेळोवन फ्रांसान आडोवच्या पयली उपांत्य फेरयेंत अजापीत करपी धांवण्यो नोंद केल्यो. टाय जावच्या आदीं पयल्या 5 मिनटांनी थियो हेर्नांडेसान सलामीवेर गोल केल्लो आनी उपरांत रांडल कोलमोआनीन निमणो खेळ केलो पूण मॅची वेळार रेफरीन सोफियान बोफालाक येलो कार्डाचो कॉल केल्ल्यान मॉरोकोची टीम रागान भरिल्ली. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. शेनवारा आनी आयतार थोडो उबदार जावं येता. तापमान उणेच 1 ते 2 डिग्री सेल्सियसांनी वाढूं येता. बोट धनियांक मात शिटकावणी आसा. 20 तारखे मेरेन दर्याक खवदळिल्लो आसतलो. कुपां धाडटली वेगान वारो घोळटलो देखून खोल दर्यांत वचप धोक्याचें थारतलें. शेनवारा फांतोडेर धुकें आनी दंव अणभवपाक मेळटले तरीकय कांय कडेनच तो दिश्टी पडटलो. शेनवारा मळप नितळ उरतले. सांजे कुपां धाडटली. शेनवारा उणें आनी चडी तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 22 डिग्री सेल्सियसाच्या लागसर उरूं येता. टॅक्सप्लेट 20 तारखे मेरेन सुकें हवामान. 17 वेर कांय कडेन दाट दंव. 19 वेर उण्या तापमानांत 1 ते 2 डिग्री सेल्सियसान वाड. शेनवारा चडीत आनी उणें तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 22 डिग्री सेल्सियस. दर्याक हवदळपाचो आशिल्ल्यान बोट धण्याक सादुरतायेची शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 वीथ इनपुट्स फ्रॉम IMD. आनी गोवा 365 आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट. मेळ्यो परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.